खरी खबर रे, खरी खबर. मोपाचो 12 जण देव जे आहा तेचे पेड आतां संकटान आसा म्हणून न्यूज वाचले. खरी खबर. खरी खबर जाल्यार तुमचें वाटोळें जाल्या शिवाय रावचें ना. तुमी जे कोणी नाटकां करतात ती सरकारान बसलेले आहा तांकां सांगता कितें. हेच्या पयलीं आमी उदाहरण पळयलां. कितें जागेकारांच्या वाटेक वचो नाका, दाडेश्वराच्या वाटेक वचो नाका, हळर्णाच्या वेताळाच्या वाटेक वचो नाका, बोडगेश्वराच्या वाटेक वचो नाका, खापरेश्वराच्या वाटेक वचो नाका, केरयेच्या आजोबाच्या वाटेक वचो नाका, चंद्रेश्वर भूतनाथाच्या वाटेक वचो नाका, देव दूधसागरा वयल्या आजोबाच्या वाटेक वचो नाका, कठमगळ दादाच्या वाटेक वचो नाका, देव दामोदराच्या वाटेक वचो नाका. वाटेक वचो नाका ना ह्या देवांच्या. खापरेश्वराच्या वाटेक गेले मरे तुमकां तो खापरेश्वर कितें दाखोवंक जाता सारको दाखयतलो. कितें तुमी विटंबना करून तेची मुर्ती काडले आनी काडून मागीर कंटेनरान थेयले. कितें रे तुमी आयज जागेकारांच्या वाटेक वयतात, लोकांक सतयतात ते सतयतात. जागेकारांक सोदूं नाका. 12 जण देव मोपाचो जो आसा कितें तो सगळेच चानेरांतल्या मागीर वारखणच्या नागजरच्या सगळ्या लोकांक राखता, हळर्णाच्या सगळ्या लोकांक राखता तो. तेच्या वाटेक वचो नाका. तुमकां सांगता बरें जावचें ना, बरें जावचें ना. कितें आयज तुमी लोकांक सतयले ते सतयले, आयज जागेकारांक सोदूंक उठले. अरे हेच जागेकार मरे जेंकां वचोन तुमी पांयां पडटात इलेक्शनाच्या टायमार आपणाक निवडून हाड म्हणून, आनी निवडून येतकूच मागीर तेंचीच घरां उद्ध्वस्त करपाक सोदतात. हय, तांकां कॉन्क्रीट जंगल नाका. ते रानान रावल्यात आनी ते रानान रावन तेंच्यांनी आमकां राखल्यात. कितें सगळेच जागेकारांक देवळां जाय अशीं नासता, तांकां वडाचें झाड जाय आसता आनी त्या वडाच्या झाडा पोंदा बसोन ते आमकां राखतात. अरे आमी संकटान पडले जाल्यार वचोन तांकां पांयां पडटात, तांकां सांगणें करतात. आनी आयज त्या जागेकारांचे जागे तुमकां जाय पडले. इतले उपाशी आहात रे, इतले वखवखल्यात, पोटां फुटल्यात तुमची. बिल्डर लॉबीक जागे दिवंक उठल्यात ते. मोपा तुमी हाडलेले आनी कितें आश्वासन दिल्लें, फटिंगपणां केली तुमी मोपाचेर. लोकांचे जागे घेतले, तेंचे पयशे सुद्दां पावोंक ना. लोकांची घरां उद्ध्वस्त केल्या, तेंची घरां सुद्दां तांकां अजून मेरेन मेळोंक ना. तांकां जॉब दिता म्हणून सांगलेले ते जॉब सुद्दां अजून मेरेन दिवंक ना. आयज अशा तरेन तुमी लोकांक सोदूंक उठले ते उठले, जागेकारांकूय सोदूंक उठले. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां, आमी जशे तेंच्या जात्रेक वचोन गर्दी करतात तशेंच तेंचेर जेन्ना संकट येतलें न्हू तेन्ना आमकां उबें रावचें पडटलें. ह्या नराधमांनी, ह्या नरभक्षांनी शिरगांवच्या आई लयराईची जी जमीन आसा ती सुद्दां मायनिंगान घातलेली आसा. ती सुद्दां तेंच्यांनी मायनिंगान घातलेली आसा. आनी आयज शिरगांवच्या आई जी कोपले, तिका जो राग येयला न्हू तो ह्या सरकाराचो राग येयला. कितें अशी मस्ती करूं नाका ना. अति तिते माती म्हण आसा, अशी मस्ती करूं नाका. मत जिरतलो तुमकां तुमचो. कर्माची फळां हांगाच भोगची पडटलीं. कितें लोक म्हणटा शंकर पळोवची पिसो जाला, कितेंय उलयता म्हणून. सगळ्या मुद्द्यांचेर उलयता. हय हांव मुद्द्यांचेर उलयतां आनी जेन्ना जेन्ना जागेकारांचो मुद्दो येतलो तेन्ना तेन्ना उलयतलो. तेन्ना उलयतलो. कित्याक तर म्हाका म्हाज्या जागेकारांचेर विस्वास आसा आनी तेंच्यांनीच आयज आमकां राखलेले आसा, आमच्या भुरग्या बाळांक राखलेले आसा आनी संकटान आमकां ते पावलेले आसा म्हणून तेंचे जागे आमी राखून दवरपाक जाय. इतले वखवाकल्यात रे, रक्ताचे उलटे काडटले तुमी, रक्ताचे. तुमी जे आयज अशे काबार करूंक उठले सगळे ते. कितें रे फुडल्या पिळगेक कितें थेयतले रे, कितें सांगतले, खंयचे देव दाखयतले रे. खंयचे देव दाखयतले रे. तुमकां देव म्हणून तुमचे मुर्ते पुजा करपाचे आमी. कितें रे तुमी सोंपयलां मरे सगळें. अरे तुमी कोणाक धंदेकारांक सोडूंक ना, भुरग्यांक सोडूंक ना, युथांक जॉब दिवंक ना, कांय दिवंक ना. उलट स्कॅम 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 स्कॅम. न्हंय सोडूंक ना, रानां सोडूंक ना, शेतां सोडूंक ना, दोंगर सोडूंक ना, कांयच सोडूंक ना. आनी आयज ह्या मायग्रंट बिल्डर लॉबीक जागे दिवपाच्या खातीर तुमी आयज आमच्या जागेकारांक हालोवपाक सोदता. कोणाचें बरें जावचें ना, कोणाचें बरें जावचें ना. वाटोळें जातलें, कुळोक्षा जातलो तुमचो, कुळोक्षा जातलो. कितें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां, म्हाजी कळकळीची विनंती. कितें खंयच्याय धर्माचें जावं तें कपेल जावं ते आमचे जागेकार जावं ते देवूळ जावं, हेचेर जेन्ना संकट येता सगळ्या लोकांनी एकजुटीन एकामेका खातीर उबे रावपाक जाय. हळर्णाच्या देवा कडेन हांव मागतां, हळर्णाच्या वेताळा कडेन मागतां, देवा सगळ्यांक बरी बुद्धी दी आनी शक्ती दी आमकां. कितें आमचें हें माणकुलें गोंय राखपाक, आमची शेतां रानां दोंगर न्हंय बांय झरे मेंग्रूज देवळो राखपाक. आयज हे सरकार आनी हे सरकारान बसलेले मंत्री आहात, हे तकलेंतले गेल्लेले आहात. पयशा फुडें हांकां कांयच दिसना आनी देवा तेंचो सोक्ष मोक्ष तूंच लाय. 12 जण देवाचे पेड जर खरेंच संकटान आसा, हांवें न्यूज वाचले आतां, खरेंच संकटान जर आसा जाल्यार आमी सगळ्यांनी मेळोन भायर सरोन आमकां ते पेड वाचोवचे पडटले. 12 जण देवाची जागा वाचोवची पडटली. कित्याक तर तो देव संकटान पडलेल्या लोकांक पावता, एका उल्याक धांवता. देव बरें करूं.